भेंडी नंतर आता खाली पावसाळ्यामध्ये इकडे काय आता भेंडी लावणार, वांगी नसणार, भेंडी लावणार, कांदे, मिरची कांदे आमची इकडे केळी, मंदोची, मोयडाची फेमस आहे. मोयडाची असा जे माझ्या सगळ्या पिढ्या पुढे आमची पिढ्या पुढे दाखवायचं हे दाखवायचं त्याचं कोंब येऊन वर चाललं तुला भेटते आमचे ते भेटते बिलकुल आणि काढून आणि किती मेळटलें त्याला त्याच येऊ ना पण तुमका मशीन चलता हांगासर भितर चलताय पण मशीन भितर वचना कितले तुम्ही लायला ते म्हाका सांग. हे बरं त्यांच्यानी येऊन याला अग्रिकल्चर म्हणजे एक मीटर आहे टेस्टिंग आमचे. म्हणजे कसले कसले भात तुमचे? हे ज्योती, हे आमचे कोमल सुरेश ज्योती गाय. हे बघ हे कट हे झाला किल्लाला अशा अंगार ऐकलं आणि तेव्हा हे काढतात तिथे हे केलं आणि काढून फायदा काय ना आमका ते तांदूळ मेळचेत ना कोण मेळले तेका खूप येयल्यात कहे येयल्यात ते पड सोबन शगान शक पडला तीनही शेतां तशीच पडल्या ही बाई लोकांची सगळी तशीच पडल्या तेका आनी पयली पडलो हे ते फायदो काय ना ते भाताक कोंब येयल्ले आसा लोंग सुद्दां मेळचें इतक्याक यार आमकां कांयच काडूंक मेळचें ना लोंग मेळचें ना सामकें पाट सामकें हे पळय कांयच ना कोंब येवन पिड्ड्यार जाला आमचे लुवच्याक आमकां मिशीन मेळोंक ना म्हळ्यार आनीक हें जालें टायमाक मिशीन मेळोंक ना थोडी पिकयलें आमचें त्या कारण मिशीन मेळोंकूय येवकूच ना कोणी आमकां हेंच करूं ना मिशिनाक केन्ना येवपाचें कांयच करूं ना मिशीन ना मग आमचे थोडे ज्योती पिकले जया हरयाल आमी ज्योती ते काडपाचे आतां पावस पडो आमकां कांयच मेळचें इतकें उत्पन्न केलें 40-50 म्हणल्यार आतां 10,000 सुद्दां आमकां उत्पन्न येवचें ना आमचे 75% लॉस जाल्यार 25% मेळटा खंय दिसता ते आनी पावस पडल्यार तें मेळचें ना आमकां 25% मेळटलें कारण लुवपाचेंच ना पडटलें हय आतां आमकां कितें तरी आमची लुकसाण भरपाई दिवची अशें आमी सरकारा कडेन मागता आनी आमकां बेगीनच्या बेगीन दिवचें आनी उदीक वयचेंच ना आतां लोवंक सुद्दां मेळचें ना 8-15 दीस उदका उदीक गेलें आमकां लोवंकूच मेळचें ना इतकें उदीक भरलां दपारभर उदीक जालां हातून पावस परत पडत आयस न पडलो मिशीन येवपाक हाडपाकूच मेळचें ना मिशीन आमकां आनी लोवंकूय मेळचें ना वयर आनी उदीक वयर खेळटा आनी कांयच ना तेका आमकां एक पोती ताका भात मेळचें ना आख्खे व्हडले शेगां आमचे. खर्च किती जाल्लो भात? खर्च खूप झाला म्हाजो घोव बरो ना हांव मनाय घालून शेत केल्ले मनायक 1,000 मनाय सगळे नितळ करूंक हे करूंक ओपलेले हांवें लावंक ना म्हाजे कडेन जायना खर्च जालो मनाय घालून कामेऱ्या घालून म्हाजे कडेन हांव एकली करणार म्हाजो घोव बरो ना तेजे कडेन काय जायना म्हणून हांवें कामेऱ्या मनाय घालून ओपलेले तेतून कांयच गावचें ना एक पोती सुद्दां भात गावचें ना सगळें हें जालां कितें पळयत दुखां येयली दोळ्यांनी सगळी गेली 15 रुपयांनी एक पेंडी हाडून आमी शेत भरलां 15-20 पोतये आमकां भात जाताले पूण आमकां 6 पोतये भात जाला पोरू आनी अवनी आमकां लुकसाणी कितें करपाचें उदीक भरलो सारकें कितें म्हणून करपाक उदीक वयता उदीक हें भरून व्हाळ भरून सगळे वतात सगळे कोवचे बिचे येतात 5 सुद्दां घालूंक आमकां भंय दिसता आमी 5 सुद्दां घालून भियेता आनी आमकां आतां मिशिनाचो खर्च मनायांचो खर्च कामेऱ्यां घालूंक जाय ते आमकां आतां पूण खर्च आमकां हे 25,000 तरी जातात घरा भात पावता म्हणसर पावस येयलो जाल्यार आमकां सामकेंच लुकसाण जशें दिसता पळय कशें आसा जेका दुखता तेका कळटा आमी ते पेणी 15 रुपयांनी हाडून लाव आनी मागीर हें लुकसाण जालें म्हणटकीर आनी कितें पळयता काय ना तेन्ना सरकारान कितें आमकां मातशें हेल्प करता कित्याक मशिनां हाडपाकूय बेजार जायना पयलीं सुवातेर ते रोमतात तांचे बॅग तुटतात ते म्हणटा ते म्हणजे बॅग बी तुटले जाल्यार म्हणटा ते आमकां अर्दे पयशे फारीक करतात शेतकारांक पुरो आमकां थंय काडलेलें आहा तेणे अर्दे पयशे घेतलेले आहा तेंचे मिशीनकारांनी ताका लागून मशिनां हाडपाकूय आतां कोण फुडें सराना जात करून हें उदीक पडलां तुमकां दिसता हे गव्हर्नमेंट कॉम्पन्सेशन दितलो म्हण तुमकां
आता गव्हर्मेंटान कितें तरी दिवता आनी काय ना आमच्या उपायच ना ते पावस पडत नाही सगळेच गेले तुम्ही आता पहिले सगळे कोमार येयला पळय ते प्रत्येक तुम्ही खावनूय पहिले आनी उलोवपाचें कांयच ना जेका दुखता पळय तेका कळटा म्हणटा पळय तशी बस कित्याक हांवूय एक शेतकारूच हांव जेन्ना शेतां लायतालो तेंचे दुख्ख जेन्ना ते आतां उलयताली पळय इमोशनली ते इमोशनल म्हाकाय दिसता म्हाकाय ते उलोवपाक जायना पण तरी पूण ते शेतकार म्हणून कळटा म्हाका की शेतान लोक कसो राबता आनी शेत इतलें हें करून जेन्ना हे शेत अशें पिड्ड्यार जाता पळय तेन्ना अक्षरशः दोळ्यांच्यान दुखां येता आनी जेन्ना दुखां येता म्हटल्यार कशी कॉम्पन्सेशन जर 10,000 5,000 दिले तेजे आसना आसता कश्टाचे आनी कश्ट केल्यार फळ मेळटा म्हणटा पळय आयज ती कश्टाचे फळ तेंचे जाल्ले पळय पण ह्या फळाक जेन्ना परत पावस पडलो आयज कमीच कमी 13 ते 14 दीस जाले रेग्युलर पावस आसा आनी ते पावसा खातीर हे जे शेत तेंच्यांनी आयज ही भरसार कणशी पळय ही सुरय भाताची कणशी आज ही कणशी परत उदकान पडून परत रुजून आयल्या रुजून येता आसतना आता तुम्ही पळयला आसतले जवळ जवळ एक धोपार भर उदक आसा आनी ते वतले काय ना आनी हे फुडें पावस पडून हे उरलेले शेत ताका मेळटले काय ना हे फिचेर खंय तरी क्वेश्चन मार्क जावन आसा आज शेतकार हेज्या नात्यान कित्याक म्हाजो बापूय शेत करतालो म्हाजो आजोय शेत करतालो आनी आमी अजुनूय शेतान वयता अजुनूय राबता शेतान कित्याक खंय तरी एक ही आमचे भात शेत आनी आमचे भात हे सुरय भात उकडे भात आमी करता आनी आमच्या भुरग्यांक हे उकडे भात आमकां आमी खाताले तेन्ना आमकां खूब आवडटाले आनी हे उकडे भात आमकां खंयसरूय गेल्यार मेळना हे फकत गोंयानूच बेजिकली मेळटा अशें दिसता म्हाका पण जेन्ना आमी म्हणटा आसतना शेतकार कशें काम करता आनी कशें राबता हे म्हाज्या इतलो कोण म्हणजे सगळे ह्या म्हाजे सिनियर पण म्हाका जितले थोडेशे नॉलेज आनी खबर आहा ह्या भातार जीव कॉम्पन्सेशन जरी कितलेय दिले आनी कितेंय केले जाल्यार तेंची मेहनत आमकां परत मेळची ना सो म्हाका ह्या वाठारांच्या लोकांचे जे दुख्ख पळोवन म्हाका एकूच सांगपाचें आसा गव्हर्मेंटाक तुमी जे कॉम्पन्सेशन दिवपाक सोदता जे 40,000 कितें म्हटिल्ले आसा ते तांकां बेगीनच्या बेगीन दिवचे हांवें आयकल्लें आतांच आमी उलयताले तेंच्या वांगडा तेन्ना तांच्यांनी म्हटलें की गेल्या फावट कॉम्पन्सेशन तांकां मेळिल्लें 10,000 कितें तरी मेळिल्लें पण आज तूं ही शेतां सगळीं पळयली गेली वता पळयली जाल्यार पण शेतांक कणशी भरपूर आसा पण ती कणशी काडटलो जाल्यार मशिनां व्हरतलो जाल्यार ती मशिनां रोमतली हे खंय तरी आयज जावन पडिल्लें आसा आयज जी कणशी येवन भात खावंक मेळना अक्षरशः आयज जी जाल्या पळय हालत ही सगळ्या शेतकारांची जाला ह्याच वाठारांतल्या शेतकारांची न्ही ही सगळ्या वाठारांची जाला आयज गव्हर्मेंटा कडेन म्हाजो रिक्वेस्ट आयज हॉनरेबल पयलींचो आमदार आनी मिनिस्टर आयज ह्या संवसारान ना पण ताणीन गेल्या फावटी एक 10,000 म्हणून कॉम्पन्सेशन दिल्लें म्हाका दिसता हे आतां खातें माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आसा आनी मुख्यमंत्र्या कडेन आसल्या कारणान ते 10,000 कांय जावपाक ना जे लास्ट इयर दिल्ले तुमी मुद्दाम होवन शेतांनी विजीट करची पडटली आनी हे पळोवचें पडटलें तेन्नाच तुमकां सत्य परिस्थिती कितें पळय आहा ती कळटली आनी जेन्ना सत्य परिस्थिती तुमी पळयतले तेन्ना तुमकां दुख्ख कितें म्हणटा तें कळटलें शेतकाराचें कित्याक शेतकार राबोवन 25-20-25 हजारांक लागना पण जेन्ना शेतान काम करता भेंड मोडासर काम करता ती नण्णी काही वेचपाक ते पोरसोवपाक ते सारें मारपाक ते जोत घालपाक म्हण पण जेन्ना हे सगळे करता आसतना लास्टाक पीक येता पळय आनी ते पीक मेळना तेन्ना कितें दुख्ख जाता पळय तो शेतकारा शिवाय कोणाकूच कळचें ना हे आमचे हेच शेतकार न्ही हे प्रत्येक शेतकार जे शेत रोयता जे भाजी रोयता जे आनी कितें रोयता जे कश्टकरू आसा जे जे शेतकार म्हणून आपूण वयर सरोंक सोदता आज तांची खंय तरी हालत जाल्ल्या पूर्ण गोंयभर त्या खातीर म्हाजे मागणें गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच की कॉम्पन्सेशन दिता आसतना तांकां बेगीन दिवचें हो पावस रावतलो काय परत येतलो काय कितें तें कोणाच्यान सांगूं शकना बिकॉज हांव म्हणना तुमी पावस हाडलो पावस नॅचरल पडलो पण कितें आसा जेन्ना पीक वयर सरता आनी जेन्ना भात मेळपाक जाय कापपाच्या टायमार तांकां मशिनाय टायम टू टायम मेळोंक नासतना आज ही हालत जाल्ली आसा आनी जेन्ना ही हालत जाल्या आसतना आज गव्हर्मेंटा कडेन ही पळोवची गव्हर्मेंटान दोळे उगडून पळोवची गरज आसा आज गव्हर्मेंटान तांचे कडेन येवन त्या फार्मराक आफोवन तांचे लुकसाण कितें जालां पळय ती कळून आज फार्मराचें दुख्ख समजून घेवपाची गरज आसा म्हाजी हॉनरेबल मिनिस्टरा कडेन आमच्या सीएमा कडेन मागणी आसा की तुवें बेगींतल्या बेगीन कॉम्पन्सेशन जे कितें आसा ते तांकां दिवचें आनी तशेंच ही शेतां इतली उरल्या थोडीशी उरल्या
ती काडपाक तांकां खंय तरी मदत करचे इतलेंच माझे सांगपाचें तुमचे आमकां केन्ना हे मोस्टली लुकसाण सगळी जावंक उरल्या मोस्टली सगळी उरल्या कित्याक जाणा हांव मुद्दामून तुमकां हे दाखयता पळयात ना. अशें लुकसाण आमकां केन्नाच जावंक ना. ही लुकसाण ते म्हणटा पयले फावट जाला आणि ऑफकोर्स पयले फावट कित्याक आता 19 तारखेच्यान जो पावस पडूंक लागला पळय तो आयज पर्यंत पावस पडला आयज 14 दीस जाले पावस पडला वर्साक 2 दिसांक वयता 36 वर्सां जाली म्हाका शेत करता 36 वर्सां जाली पूण म्हाका लुकसाण इतकी जावंक ना. देवान म्हाका दिला भरपूर दिला आनी हांवें खाल्लो. इतकी करून लोक कितें पण देंवचे ना करून आमकां. आमकां हे आतां हे करून मेळांक करून आनी शेतां खाली उरली पेणी लायली आणि कोणाक गावली कोणाक गावोंक आणि पेणी लायली म्हणून जायना हेण मोडून ती लावची पडटा कित्याक आमी राबल्या शेतान आमकांय खबर आहा शेतकाराचें दुःख कितें पळय तें कित्याक आमी शेत करता आमी आयज अंदू पासून शेत करता पण देवाची हे की आमी शेत पावस पडचे वयच्या पयलीं आमचे शेत काडले हे देवाचे आमचे कडेन कांय ना. फकत हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच मागता तुम्ही हे पळयात हांगा कोम येयला तुमकां कोम आयला ते दाखयला सो प्लीज एक हंबल रिक्वेस्ट सीएमा कडेन तांचे दुःख समजून घे आणि तांकां जे कॉम्पन्सेशन आसा आणि शेतां उरलेली आसा ती एटलिस्ट पावस पडना जाल्यार कितें काडपाक ती तरी मदत करा आणि कितें जे कॉम्पन्सेशन तुम्ही 40,000 काय कितें म्हटल्यार ते तांचे कडेन बसून सगळ्या शेतकारां कडेन गोंयभर तांकां कॉम्पन्सेशन दिवपाचें तुम्ही फुडें सरून करात. देव बरें करूं. आम्ही आम आदमी पार्टी हे गांवांत येयल्ले आहा आणि आम्ही मेळून शेतकारांक आम्ही पळयता त्यांची परिस्थिती थोड्यांची परिस्थिती बिलकुल बरें ना तर आम्ही मागता सीएमा कडेन की बेगीनचे बेगीन हांकां आदार दिवची आणि कितें कॉम्पन्सेशन जाता ते बेगीनचे बेगीन हांकां दिवचें. थँक्यू.